तुम्ही जाणा आसतले की लास्ट फ्रायडे सकाळी तीन वाजता सकाळच्या ह्या घराक अकस्मात उजो पेटलो आणि आख्खें गोल रासून गेलें. त्या पासत आमी एक निश्चय केला तांकां ह्या गोच्या आमच्या भाव भयणांक हेल्प करूंक आमी फुडें सरल्या. कित्याक आयज तांचें आख्खें घर काबार जालेलें आसा. सुमार 70 लाखाचे तांकां लुकसाण जालेलें आसा. तांचे हांगाचें भांगार तें सगळें मेल्ट जावन गेलेलें आसा. 3 फ्रीज आनी 3 वॉशिंग मिशिनां लासून गेलेलीं आसा आनी भितरलें कितें सगळें आसलें तितलें लासून गेलेलें आसा. हांव पयले सुवातेर शाबासकी दिता आमच्या सेंट एनी कॉपेलाचे वांगडी आहा पळय ते. त्या वांगड्यांनी आयतारा दीस मिटींग गेल्ली आनी मिटींग घेवन तेणी कॉपेलान आमच्या वाड्यांतले क्रिस्तांव भाव भयणां आसा आनी हिंदू भाव भयणां आसा तांणी पयशे कलेक्ट केले आनी खूब जाणांनी पयशे दिले. आयतारा दीस सुमार 2,25,000 सुमार एकठांय केलेले. हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वाड्यातल्या भाव भयणांक की तांणी हो निशय घेतलो आमच्या ह्या भाव भयणांक आदार करपाक. कित्याक चड गरजेचें आसलें. आयज ह्या घरांत 3 जाण भाव आसले आनी 3 जाण तांच्यो बायल्यो. तितुरले 2 जाण तांचे घोव भायर पडलेले आसा आनी आयज एकली बायल तेंची आशा आमचे जी गुरुची बायल ती हॉस्पिटलांत पडलेली आसा. ती लासलेली आसा. तशेंच दुसरी भावाची बायल ती उजो पेटोवन जनेलांतल्यान उडी मारली. तेज्या हातीक मार बसोन ते आमचे मदें आयज हांगासर आसा. आनी तांची दोगांय धुयो ह्या घरांत सगल्यांक चेडवांच आसा आनी कोण कामाक वचना. तो तांकां कसलोच आदार ना. त्या पासत आमी फुडें सरल्या तांकां हो आदार करपाक आनी तांचें घर हें धाकटुलेशें तांकां बांदपाक हेल्प करपाक आनी सगळ्या आख्खे गोंयान आख्खे इंडियेक आख्खे संवसाराक आख्खे युकेक जावं ऑस्ट्रेलिया जावं अमेरिकाक आमचे गोंयकार भाव आसा तांकां हें गमतलें. हो QR कोड केलेलो आहा आमी कॅनरा बँकेचो. सो त्या कोडाचेर कोणेय पयशे घाली येता. फुल्लां पाकडी घाली येता. कितले जाय म्हूण नाका फुल्लां पाकडी घाली येता. सो तेका लागून आमी फुडें सरले आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLAकूय बाब रोदोल्फ फेर्नांडीस. कित्याक ताणें CMच्या रिलीफ फंडांतले 1 लाख रुपया हे फामिलीक दिलो. चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLAकूय. आनी ह्या इतल्यानीच पयशांनी कांय जायना. त्या पासत आमी एक सुवातेर गेल्लो हांवें आनी करया म्हणलें एका आदार. आनी आयज तुमच्या मदें आमचे मिडिया भाव इलेक्ट्रॉनिक्स भाव प्रिंट मिडिया आनी तुमी हें आख्ख्या संवसाराक पावयतले म्हूण युट्यूबार जावं फेसबुकार आनी तांकां हो आदार जातलो म्हूण म्हाका पुराय खात्री आसा. आतां मागता आमचे मिडिया भाव आसा तांणी भितर तांच्या घरान कशे भाशेन हो उजो लागला तांणी तो पळोवचो आनी रिकॉर्डिंग करचें म्हूण मागता. भाई एक फोटो काढता माझं एक फोटो काढायचं तुम्ही बसा एक फोटो काढूया.
ह्या घराचे 3 जाण भावते. एक पाडदीत आहा पळय तेका टेरेस आहलो ते सेफ जालें आनी दोगां भावाचे ते आख्खें काबार जालें. एकलो भाव नारायण आनी एकलो गुरू, हे दोगांयचे टोटल काबार जाले. हय दानेश्वर तुझे गुरु आणि हांव हांगा रावता. हां ओके ओके ते आसूं पण दोगां भावांचे टोटल काबार जाला. आनी लॉस किती झाला टोटल लॉस? टोटल लॉस 70 lakhs जातले, इन्क्लुडींग भांगार धरून द्यायच्या, ती एक ओके. इन्क्लुडींग भांगार धरून द्यायचे. मागीर हांवें कितें केलें, मातशें फुडें सरलो आनी हांव मॅनेजराक मेवलो आसतना कॅनरा बँकेचे मॅनेजर मॅडम रचना, आनी ती एक रिक्वेस्ट केलें मातशें आमकां हेल्प कर म्हूण अकावंट ओपन करपाक. मागीर हांवें सिया दानेश्वर पळय आनी सानिया पळय हे दोगांक येयल्लीं तेज्या हेका नातरांक दोगांयकी, आनी आमची काबेसारली वाड्यांतली भयण एक बाय वेरोनिका दे आराऊश म्हाजी भयण ती, तेका फुडें काडलें की आनी तिगांचो अकावंट करून हो QR कोड केलो. आतां हो QR कोड 3 जाणांचो आहा, तिगांनी सायन मारल्या बगर पयशे काडूंक जावचे ना, हे भाशेन केलेलें आसा. आनी एस्टिमेट केला आमचो एक इंजिनियर मेनॉन्स आहा, हे मेनॉन्सान एस्टिमेट केला टोटल एरिया जाल्या लासल्या ती एरिया टोटल 130 स्क्वेअर मीटर, आनी ताणें एस्टिमेट दिला 35 to 40 lakhs बांदून काडपाक. टॅरिसीचें घर 35 to 40 lakhs एस्टिमेट केला. सो आमी ट्राय करतले जितले आमकां पयशे मेवता तितले आमी लंडनाक सांगतले आमच्या भाव भयणांक, आनी तशेंच गल्फाक सांगतले धाडटले कोण फ्रेंड सर्कलांक, जावं अमेरिकाक आमची आहा, ऑस्ट्रेलियाक आहा, खूंय सगळ्याक हे हो QR कोड पावतलो तुमच्या उद्देशी, मिडियाच्या उद्देशी, आनी युट्यूबार जावं फेसबुकार पावतलो, आनी तुमच्या आदारान हे फॅमिलीक हो आदार जातलो व्हडलो म्हूण समजून हांव तुमकां मिडियाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. मला कितले लोक आता थिंगा रावताले? टोटल 3 जाण भावते. त्या घरान फॅमिली मेंबर 4 जाण. 4 जाणां. माझी चोरू आणि माझो घोव आणि माझी व्हडली जाव. कितें म्हणटा? माझी व्हडली जाव रावताली, माझी चली रावताली, माझो घोव आनी आमी चौगांच रावताले. आनी ती दोगांच त्या घरा रावताली, हे आनी ती जाव. तेजी हें कितें आहा सिट्युएशन कितें आहा ती आतां हें कोणी GMC आहा ती GMC आशाचे तिची मातशी कंडिशन अशें म्हणून सांगलेले पयलीं आमकां क्रिटिकल आहा म्हणून. तिची सगळी तोंडाक तें हें गेलो, फुल्ल गेलो, हांगा सगळें तिला तोंड सगळें कंप्लीट तिचें हें जालां, पांय तिचे पुंच कंप्लीट गेल्या, तर ही सायडी तिची सगळी हें जाल्या, हात बीन तुका कंप्लीट पॅक करून दवरल्या, म्हणजे GMC कोणाकूच सोडिना तिका पळोवपाक. ICU धरल्या ती GMC बनी स्पेशल. तुमच्या लोकांक अपील कितें आहा? तुमचो अपील तुमी कितें मागतले लोकां कडेन? आमकां लोकांक आमकां आतां आदार ना. आदार आमकां आतां आदार कसलोच ना न्ही, म्हणून आमकां आदार करपाचो, हे आमगे घर उबी करपाक. आतां आमी झिरो म्हणल्यार आमगे कितें आशिल्लें तितलें गेलें, कांयच ना. आतां हेतूंतल्यान आतां आमी उबी जावपाची, म्हणून आमकां लोकांनी सगळ्यांनी आदार करपाचो. आनी दुसरें म्हणजे एक न्हू गोश्ट तेजी, तेचो एकलोच जोडकार आहा, म्हाजो घोव तेजो घोव एकलोच जोडकार आहा, आनी उरलेल्यांची तिगांय भुरगीं शिंगतालीं आनी एकले कामाक वयता, सादें कामाक वयता खंय. पूण आनी कोण ना, चेडो मनीस तेजे घरान कोण ना. एकलो तेजो भाव आहा निलिकंठ म्हण तो हँडिकॅप भितर आहा तो. म्हारग तुमी म्हणलें 1 lakh CMचे फंड्सांतल्यान तुमकां मेवले, तेंकां मेवले, पूण घर बांदपाक बा कितें आदार दिला, अश्योरन्स कितें दिला गव्हर्मेंटान? हांव नको MLAन कितें सांगल्यार तें हांव नको, MLAक ज्ञानीक मेवला आसता आतां कितें तरी आतां आपूण एक कसली तरी एक स्कीम आसा ती आपूण करूंक सोदता म्हणटा. ओके, तुमकां कितें मेळटा ते आदार दिता म्हणटा. ते अश्योरन्स दिला. हय, आपल्या स्वताचें कितें दिलें ताणें? वो गव्हर्मेंटाचें दिलें. स्वताचें कांय दिलें आनी कोण फुडें सरोंक ना हांगसरले पंच बा ना, आनी पंचायत पंचायत कोण येवंक ना बसून येवन पळोवंक फोन बसून येवंक ना. वॉर्ड मेंबर येयलेलो आमचो, हां सुटू येयलेलो, पंच येयलेलो. जेन्ना उजो लागलो पळय न्हू, तेन्नाच तो तेन्ना चाय प्रेझेंट घेवन आयिल्लो. त्या टायमार आमी निश्चय करतले तेंका आदार करपाक. नाही QR कोड सांगला, तेजो फोन नंबर पळय कितें आहा, या UPI कोड आहा? ना ते स्कॅन करपाचें
ना UPI आयडी आहा ना तेजे पळय तेजे हय हय ती आयडी आसा पळय जायते आहा तीन भाशेन आहा पेटीएम आहा ओके हय मागीर स्कॅन आहा मागीर UPI आयडी आहा ती पुरो हय युपीआय आयडी आहा ती प्रो आनी फोन नंबर लिंक्ड आहा ते हय डायरेक्ट त्या कॉन्टॅक्ट नंबर लिंक आहा हेजो आनी तुमकां तर कॉन्टॅक्ट करूंक जाय ते कोणे कशें कॉन्टॅक्ट करपाचें समज तर कोणाक आतां कॉन्टॅक्ट करूंक जाय आनी उलोवंक जाय येवन मेळोंक जाय कोणाचो नंबर तोच दिवचो पडलो न्हू क्यूआर ना कोड ना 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 नंबर पयशे म्हणना मेळपाक येवंक सोदता नाव तुमचो नंबर हेल्प करपाक ना. दिवपाचो ज्ञानेश्वराचो ना हे पळय हेजो म्हाज्या भयणीचो दिल्या पत्ता कितें तुमचो नंबर नंबर सांग सांगू पळय 88620620 8862046869